सी, बीजेपीची दोन स्ट्रॅटेजी आमी क्लियर पळयल्यो ह्या हातूंत भितर की काँग्रेस म्हणपाले की आमी तुमकां नवीन चेहरे दितात, आमी विक्टीम, आमच्या घरा येवन कोण तरी चोरी करून गेला आनी तुमी आमकांच दोश दितात. हो ही भाशा जाली लास्टाक काँग्रेसीची. कोण तरी आयलो आमच्या घराक, आमचे आमदार चोरून घेवन गेलो आनी you are blaming us, you should blame the thief म्हणून ही ही भाशा तांगे सुरू जाली. सो ते म्हणपाले आमी विक्टीम. दुसरे वटेच्यान बीजेपीन कितें केलें? BJP went to an extent of even inducting Rohan Khaunte. So तांणी ते आपल्याला सीट बाय सीट तुगेलें एरिथमेटीक सुरू केलें. सो बेजिकली हांव सदांच म्हणटा की election is a combination of chemistry आनी एरिथमेटीक म्हणून. So BJP went on arithmetic, Congress went on chemistry. म्हजो मुद्दो हें कितें की बीजेपीची हें जे सीट बाय सीट अरिथमेटीक आसा, जशें किशोर ते म्हणटा की सामकेंच त्या एरिथमेटिका डिस्कार्ड करनाका ना. म्हणून. आणि ना, ना. That will work, I am ना, telling you. ना. Their arithmetic will work. नाही नाही किशोर. It's very difficult to call. Because पळय बाबूश, आता पळय बाबूश, विश्वजीत, दिव्या राणे, जेनिफर ही जर पडटा जाल्यार मागीर बीजेपी कोणूच वाटोवंक शकना. Through that arithmetic they have selected. Kishore. Even in spite of तेंचे केडर सगळो नाराज किशोर, जावन किशोर. सगळ्यांक तेंच्यांनी हेचेर मारून तेंकां म्हजी एकूच गजाल सांगपाची राजन, एक मिनीट, की बेजिकली अजून पर्यंत पॉलिटिशियनांनी तेंच केलें आनी आमी जर्नलिस्टूय तेच करतात. We are taking voter for okay, तुम्ही ग्रांटेड. तुम्ही कितें म्हणटाले? प्लीज don't take. पळय, कॉन्स्टिट्युएन्सी टू कॉन्स्टिट्युएन्सी स्ट्रॅटेजीस आमी ज्यो म्हणटा, आजूय गोंयांत एक सादारण जर तुमी एक कानोसो घेतलो जाल्यार विश्वजीत राणे येतलो अशें म्हणटा लोक, दिव्या, डॉक्टर दिव्या राणे येतली म्हणटा, रोहन खंवटे येतलो म्हणटा, बाबूश मोन्सेराताचे सुद्दां एक्सटेंड लोक बाबूश येतलो म्हणटा. बाकीच्यांची नांवां सांगा म्हाका. हय, ना ना, सुदीन, हांव बीजेपीचे उलयतां. बाकीच्यांची ना. नांवां. बाकीच्यांची बाकीच्यांची ना, तांकां ती खबर strategy खंय- ना ना ना. खंय- खंय Absolutely. खंय म्हणजे ना, हो काय- प्रश्न इम्पॉर्टंट. ती बाकीची strategy कोणाची ठोम घ्या न्ही नांवां. सामकी ठामपणान कोण सांगपाक शकता? तशें काँग्रेसाचें आनी आसा. कित्याक सांगपाक शकता? जय, इंटरेस्टिंग पॉइंट. Yes, of course. Interesting तशी point. Same परिस्थिती काँग्रेसीची आहा. आता पळय ह्या तू anti- काँग्रेसीची सांगली का हे पळय, म्हणटा? पळय, anti हे पळय, प्रमोद, तू बीजेपीची सांगपाक ना, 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 शकना. हे पळय. तू काँग्रेसीची सांगली का म्हणतो? एंटी एंटी इन्कम्बन्सी आहा म्हणून काँग्रेसीन कोणायकूय तिकीट दिलो तो ऑटोमॅटीक निवडून येवचो येतलो ना, अशें येवचें ना. जावचें ना. हा, हांव तेच सांगता, काँग्रेसीक बशिल्ले कडेन एक एडवांटेज मेळ्ळ्या ह्या गजालीची. Things are at different level. We are आमची सदांची परम्युटेशन कॉम्बिनेशन. I'm saying. No, Joel, Don't work at that level. Joel, you don't feel you do you feel that this seat by seat arithmetic can work or the chemistry will work? Because I don't see a combination of both with any political party right now. That is why I'm asking this. See, the basic this confidence which everybody is showing, no, is unfounded. It completely With Congress. My simple question, एकूच minute Rajan, my simple question is that ज्या पार्टी कडेन एकूच एमएलए उरलो, ज्या पार्टीन पयसोय म्हणपा तांचे कडेन पयसो नाशिल्लो, ज्या पार्टीन सगळे नवेच कॅन्डिडेट हाडून उबी केल्यात, त्या पार्टीक आमीच हांगा बशिल्ले कडेन इतली वयर हाडटातूच कितें हाडटा? हांव म्हणटा, हांव म्हणटा न्हू, तूं this म्हणटा confidence बाकीचे is हाडटा? तूं unfounded. हाडटा? पळय. हाडटा काय ना? हाडटा कित्याक तें सांगता. हे पळय, आमकां एरिथमॅटीक is arithmetic. हे राव किशोर, आमी सगळेजण हाडटा न्ही. आमकां दिसता किशोर, किशोर. भाजपा चूक करता, मनोहर पर्रीकराच्या चल्याक तिकीट नाकारता, थंय लक्ष्मीकांत पार्सेकाराक जेनी पक्ष, पूण भावनेचेर चलना राजकारण. बरें. एरिथमॅटीक. ना, ऐका ऐका किशोर, एरिथमेटिकाचे आणि that era सगळी नाराजी ओडोवन जी किशोर, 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 arithmetic Kishore, केला, एरिथमेटिकाचेर तो प्रयोग जर फेल वचत किशोर, न्हू, किशोर, एरिथमेटिकाचेर या. Why do you think do you think that BJP's arithmetic will work, or you are saying See, that even Congress arithmetic or chemistry is not in a position to work? BJP What are you saying? Arithmetic is revolving around winnability. Yes, absolutely. Only winnability. Only. New face is Nothing basically एक विनेबिलिटी, हा. एक विनेबिलिटी, दुसरो वोटर त्याच पद्दतीन वतलो. हे taken for Congress- granted. Congress- taken for granted. For That is example, not for happening example, this time. For example, Rohan Khaunte, हय. Porvorim, winnability, complete winnability. He may be the biggest rival of BJP at some point of time, but they have taken him because he assures a seat. Correct. You understand? Yeah. दुबाव उत्ता. So तशें करून तेणी हांव हांव जयल ह्या इलेक्शना कडेन कसो पळयता, हांव काँग्रेस, आप, टीएमसी, एमजीपी, रेव्होल्युशनरी गोवन अशें पळयना. पळयना. बीजेपी हांव पळयना. बीजेपी वर्सीस रेस्ट. रेस्ट.